आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रा खातीर दुर्गाप्रसाद पै हांणी बरोवन सादर केल्ले जिल्हो वार्तापत्रा खातीर ह्यो आसात फोंड्याच्यान खबरो. 12व्या आंतरराष्ट्रीय योग दिसा निमतान फोंड्यांत 2 मुखेल सुवातांनी योग सत्राचें आयोजन केल्लें. रवी नाईक क्रीडा संकुलांत आयोजीत केल्ल्या योग सत्रांत विद्यार्थी, शिक्षक आनी थळावे नागरीक उमेदीन वांटेकार जाले. कुर्टी खांडेपार पंचायतीचे सरपंच नावेद तहसीलदार, उपसरपंच आनी पंच वांगडी लेगीत हजर आशिल्ले. तांणी बरे भलायके खातीर आनी कल्याणा खातीर योगाक दिसपट्ट्या जिणेचो वांटो करपाचें आवाहन लोकांक केलें. ते भायर फोंड्यांतल्या पीईएसच्या SRSN उच्च माध्यमीक विद्यालय फार्मागुडी हांगा योग दीस विद्यार्थी, शिक्षक आनी शिक्षकेतर कर्मचाऱ्यांनी उमेदीन मनयलो. कार्यक्रमात शारिरीक तंदुरुस्ती, मनाची शांती आनी सर्वांगीण कल्याणा खातीर योगाचें महत्व स्पश्ट केलें. तेन्ना प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या उलोवपाचें प्रसारण केलें. जातूंतल्यान वांटेकारांक भलायकेन भरिल्ली आनी संतुलीत जिणेची पद्दत आपणावपाची प्रेरणा मेळ्ळी. उच्च शिक्षण मेळयतना विद्यार्थ्यांनी आपूण समाजाचे ऋणी आसात अशी भावना घेवन मुखार वचचें आनी तोच तांचो आनी समाजाची उदरगत करपाचो एकूच मार्ग जावन आसतलो अशें फोंडें पालिकेचे आदले नगराध्यक्ष आनी सध्याचे नगरसेवक रितेश नायक हांणी सांगलें. लायन्स क्लब ऑफ फोंडा, केजी आनी प्राथमीक शाळा आनी रवी नाईक एज्युकेशन अँड चॅरिटेबल ट्रस्ट हांच्या जोडपालवान शाळेच्या विद्यार्थ्यांनी शालेय साहित्याचें वांटप केलें. ह्या कार्यक्रमात नगरसेवक रितेश नाईक, कुर्टे खांडेपार पंचायतीचे सरपंच नावेद तहसीलदार, पंच वांगडी मनीष, फोंडें नगरपालिकेचे नगरसेवक आनंद नायक, रुपक देसाय, विद्या पुन्हालेकर आनी ज्योती नायक तशेंच समाजसेवक सुदेश नायक, लायन्स क्लबाचे उपराज्यपाल सुदेश बोरकर, शाळेचे अध्यक्ष चंदन कुमार नायक, व्यवस्थापक कर्नल हेमंत जोगळेकर आनी हेर मानेस्त हजर आशिल्ले. फुडें उलयतना रितेश नायक हांणी विद्यार्थ्यांक नोकरी निर्माण करपी जावन आपल्या वांगडा समाजाक उबारपाचो यत्न करचो अशें आवाहन केलें. ह्या वेळार सुदेश बोरकारान लायन्सच्या वावराची म्हायती दिली. चंदन कुमार नायक हांणी येवकार दिलो आनी हेमंत जोगळेकारान उपकार मानले. सुमार 70 विद्यार्थ्यांक मानेस्तांच्या हातांतल्यान शाळेची सामग्री वांटली. ह्या वेळार पालक आनी शिक्षक व्हडा प्रमाणांत हजर आशिल्ले. विनय गांवस आनी एकनाथ कारकल हांणी व्यवस्थापन बाजू हाताळून ही कार्यावळ यशस्वी केली. जिल्हो पंचायत वांगडी सुनील जल्मी हांणी मार्शल मोटरसायकल थांब्यावेल्यान 33 मोटरसायकल पायलटांक रेनकोट वांटले. ह्या वेळार जिल्हो पंचायत वांगडी सुनील जल्मी हांणी आपल्या उलोवपांत मोटरसायकल पायलट ही गोंयच्या येरादारी वेवस्थेंतली विश्वासाची व्यक्ती. गोंयचे पयले मुखेलमंत्री भाऊसाहेब बांदोडकर हांणी सुरू केल्ली ही सेवा जावन आसा. मोटरसायकल पायलट हे वत पावसाची पर्वा करिनासतना दीस रात ते लोकसेवा करतात. तांच्या खंयच्याय कामात तांकां आपलो सदांच आदार आसतलो अशें आश्वासन तांणी ह्या वेळार उलयतना दिलें. ह्या वेळार तांच्या वांगडा भोवमचे आदले पंच वांगडी विश्वजीत नायक हजर आशिल्ले. निमाणे गुरुदास परब हांणी उपकार मानले. म्हार्दोळ हांगच्या शांतादुर्गा स्पोर्ट्स अँड कल्चरल क्लबान गोठण वेलिंग गांवांतल्या भुरग्यां खातीर वह्यो वांटपाची कार्यावळ जाली. हो कार्यक्रम सरकारी प्राथमीक शाळा गोठण वेलिंग आनी सरकारी प्राथमीक शाळा खाजन वेलिंग हांगा जालो. हातूंत बालवाडी आनी प्राथमीक विभागांतल्या भुरग्यांक वह्यो वांटल्यो. भुरग्यांक शैक्षणीक साहित्य दिवन तांकां आदार दिवप आनी समाजांत शिक्षणा खातीर बरें वातावरण तयार करप हो ह्या उपक्रमाचो हेतू आशिल्लो. 72 परस चड भुरग्यांक हाचो फायदो जालो. भुरग्यांनी वह्यांचो बरो उपेग करचो आनी शिक्षणीक मळार बरी कामगिरी करची अशें आवाहन क्लबाच्या पदाधिकाऱ्यांनी केलें. ह्या वेळार क्लबाचे अध्यक्ष गिरीश गावडे, सचिव विराज गावडे, सांस्कृतीक सचिव सतीश गावडे, वांगडी रोहन वेलिंगकार, आशिष गावडे, कुंदन गावडे तशेंच शिक्षिका ललिता खेडेकर, दिव्या नायक, श्रद्धा नायक, अश्विता गावडे आनी उज्वला गावडे हजर आशिल्लीं. संवसारीक रक्तदान दिसा निमतान खडपाबान फोंडा हांगा श्री रवी नायक चॅरिटेबल ट्रस्ट, सार्थक फावंडेशन, रेड क्रॉस सोसायटी, सालसेत तालुका आनी विक्टर हॉस्पिटल हांच्या जोडपालवान रक्तदान शिबीर आयोजीत केल्लें. ह्या औपचारीक कार्यावळीचो मुखेल सोयरे म्हूण फोंड्याचे फामाद बालरोग चिकित्सक डॉ संतोष उजगांवकर, युवा नेते आनी नगरसेवक रितेश रवी नायक, कुर्टी पंचायतीचे सरपंच नावेद तहसीलदार, नगरसेवक आनंद नायक, रुपक देसाय, ज्योती नायक आदी मानेस्तांनी दिवली पेटोवन कार्यावळीचें उक्तावण केलें. ह्या वेळार उलयतना रितेश नायक हांणी रवी नायक चॅरिटेबल ट्रस्टाच्या वावराची म्हायती दिली. रक्तदान हें एक व्हडलें दान आनी ह्या वेळार तांणी दरेका दात्याचे उपकार मानले. सर्गेस्त मंत्री रवी नायक हांचो वावर व्हड आशिल्लो आनी ते प्रमाण तांच्या ट्रस्टा वतीन समाजा खातीर वेगवेगळे उपक्रम चालीक लायतले अशी म्हायती रितेश नायक हांणी दिली. ह्या वेळार उलयतना डॉ संतोष उजगांवकर हांणी रक्तदान हें एक व्हडलें दान आसलें तरी त्या दानांतल्यान मेळपी आनंद आनीकय चड व्हड आसता अशें तांणी सांगलें. आमच्या रक्तान एक जीव वाटावंक मेळटा ही संकल्पना एक सुखी संकल्पना आसा
आनी तांणी सगळ्यांक रक्तदान करपाचें आवाहन केलें. ह्या वेळार नेमान रक्तदान करपी गोंयच्या 15 रक्तदात्यांक सन्मान चिन्ह दिवन भोवमान केलो. आनी इतल्यान दुर्गा प्रसाद पै हांणी बरोवन धाडिल्लें खबरापत्र सोंपलें. नमस्कार.